The birth anniversary of Bhagwan Birsa Munda was celebrated with great reverence in Sanghi, where the local community gathered to honor the legacy of tribal leader and freedom fighter. The event featured traditional rituals, cultural performances, and reflection on Birsa Munda's contribution to India's independence movement and the empowerment of tribal communities. आपल्या लिडर घेवपाक जाय आनी त्या पद्दतीन काम करपाक जाय कारण कशा जल जीवन जमीन आपल्या ह्या गोष्टी खातीर आदिवासी समाज आसा ह्या गोष्टी आपलो दैव मानता आनी ते वाचोवपाक त्या वेळार इंग्रजा कडेन कमी वयार सुद्दां आपल्या प्राणाचें बलिदान दिवन ताणें हाचें रक्षण करपाक तांचो जो प्रयत्न आसा त्या प्रयत्नाक भगवानी उपाधी दिल्ली आसा तांचे सगळे 24 वर्सांच्या वयार सुद्दां इतके ह्या देशाच्या खातीर खूब गरजेचें खूब तरी केलें तें कार्य महत्वाचें आसा तांचे कडच्यान आमी कितें शिकले हो आज प्रोग्राम केला तांचे कडेन आमी खूब शिकपाचें सारकें आसा कारण ही विचारधारा आसा आयज सगळे वाठारांत पयल्यो गोंयाच्या दृश्टीन सुद्दां पयल्यो फॉरेस्टाची केसी आसा लोकां कडेन प्रत्येक ताजेर डिस्कोर्स जावपाचो आसा आमी प्रशासन त्यो रात दीस एक करून आमी डिस्कोर्स करता अशा वेळार लोकां कडेन रिक्वेस्ट आसा जे किल्ले आसा तांचे कडेन रिक्वेस्ट आसा जे सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा जे गांवां स्पोर्ट्स क्लब आसा तांचे कडेन सगळे कडेन रिक्वेस्ट आसा की लोकांचो फॉरेस्ट एक्ट आसा ती केसी हे करपाक जाय आमी 4 पावलां मारतात तुमची 2 पावलां जी आसा तुमी हे करपाक जाय प्रशासन हे तुमच्या दारांतच आसा फक्त तुम्ही घराचे दार ओपन करपाक जाय आमी तुमच्या दारांत तुमची सेवे खातीर आसा सो सगळे लोकां कडेन म्हणजे मागणी आसा आयज ह्या बिरसा मुंडा जयंती सगळ्यांची मागणी आसा कितें म्हणून की जेन्ना आमी आदिवासी भागांत काम करता लोकांचो आमकां सपोर्ट जाय